आवय बापूय सोंपली तांकां उगड आसूं आनी ज्या भुरग्यांचो तेणी वर्सां वर्स फेलिस्टेशन करता आनी म्हाका तें सोबना कित्याक एक गरिबांच्यान वयचो पूण आज सगळो मोग म्हणजे भुरगे गांवचो लोक म्हणजे फॅमिली डिसोजा फॅमिली भायर सावन सगळे कडेन सावन हो मोग दिता न्हू तो मोगान तेंगे फारीक करपाक जावपाना आनी ते अर्घ दिता कित्याक ह्या देण्या खातीर हें आज हांव कितें चोयतां जाल्यार म्हाका एक सोंपोन अशें दिसता आनी आमचो बाबा अंकनवास एम.एल.ए. तो म्हज्या सादे मनशा बरोबर आज पासून आहा तेजे भाशेन बाय बी एज अ टिचर हांव सदां म्हणून सोदतां की टिचरांक रिस्पेक्ट दिया आज पासून हांव ती रिस्पेक्ट दिता आज हांव जर एक पेन हातांत धरता वो सायन मारता ते टिचरांक लागून आज म्हजे दोळे उगडले आनी टिचर आहा आज आमचे आवय बापा आहा ह्यातल्यान एक टिचर आमकां संवसार दाखयता दोळे उजवाडायता सो हांव सदां मागता ह्या युथां कडेन टिचरांक रिस्पेक्ट दिया आनी टिचरांक रिस्पेक्ट दिलो जाल्यार तुमचें जिवीत मुखार वयर सरतलें आनी हांव आज चोयतां ह्या भुरग्यांक युथांक म्हाका खूब खुशालकाय दिसली आनी म्हाका जाता तें काम हांव युथा पासत करतलो डिजेबल पर्सना पासत हांव करतलो कित्याक हांव गरिबांतल्यान वयर सरलो आनी जेन्ना आज म्हाका कळटा देवान म्हाका एक पीस ऑफ मायंड दिला हेल्थ दिला आनी आज बाब रकोजी हांव सदांच ताच्या फाटीं हांवें लास्ट इयरूय हांवें सांगलेलें म्हजो एक बॅकबोन हिस्सो आमचे पॉलिटिकल हेजेर आमचे फॅमिली कोण ना एज अ एम.एल.ए. हांव असो जाला जाल्यार आमच्या लोकांच्या आदारान जो म्हाका तेजो बॅकग्रावंड तेजो फॅमिलीन जो म्हाका इतलो मोग दिला तो हांव केन्ना विसरूंक शकचो ना कित्याक आयज जर हांव कितें फुडें वयता जाल्यार ताका कितेंय जाल्यार हांव ताका विचारून हांव फुडें वयतां आनी तो म्हाका जाय ती गायडन्स जे म्हाका दिवपाचें आसा तो दिता आनी ताचे वरवीं म्हजे लागीं कितें जाता तेवूय हांव शेअर करता आनी लोकांक म्हजे लागीं जाता ते भशेन हांव पावता आनीक आयज आमच्या वेलसांवच्या लोकांक तशें आमच्या गोंयच्या लोकांक हांव म्हजे तरेन ताका हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी हांव समजतां ताणें आनी जायतीं वर्सां आमच्या जावं गांवांत आमच्या लोकांक हेल्प करचो तसोच ताचे लागीं जाता ते भाशेन हांव म्हणटा चडूय तूं रिस्क घेयनाका कित्याक एज जाल्ली आसा तरी आसतना तुका जाता ते भाशेन कर आनी सदांच आमकां देव आमच्या आशिर्वादान आसतलो कित्याक तूं इतलें बरें काम करता आनी लोकांक खबर आसा आनी सगळे जाणा आनीक हांव चड कांय सांगना कित्याक हांव जाणा ताचें कितलें काम चालूच आसा आनी चालूच उरतलें इतलें सांगता आनी बरें ताका आनिकूय ताका जायतीं वर्सां देवान दवरचो अशें इतलें मागून हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अशें म्हणलें की आपूण सदांच आपणाच्या वेलसांवच्या डिसेबल्ड लोकां पासत आसतलो आनी आपणाचो आदार सदांच कितेंय तांची अडचणी आसत जाल्यार तांचे बरोबर आसतलो आयज पासून तो आमच्या दुमिंग बाबा बरोबर आसा दुमिंग बाबाचो तो आदार जावन आसा तशेंच तो भुरग्यांचोय खूब मोग करता आतां आनीच तुमी पळयलें आसा कशें भुरग्यां बरोबर ताणें शेतांनी काम केल्लें आसा प्लस तो हांगासान हे एजीचेर सावड्डे वचोन ताणें एका चेडवाक 400+ मेडल्स घेतल्यो म्हणून ताणें फेलिसिटेट केलें विसरोन आपणाचे एज आनी आपणा तो सद्याक खरेंच बरो ना ताका थंडी भरलेली आसा सदांच बरो ना पूण तरी आसतना ताणें म्हणलें ना फुडें वच करया आपणाचो दीस आपणाक डिसेबल्डा बरोबर आनी भुरग्यां बरोबर सारूंक जाय आनी आयज हो दीस बरे भाशेन जाल्लो मागता आमच्या डिसेबल्ड वेलसांवच्या लोकां खातीर ताका आपणाच्या मागण्यांनी दवरपा खातीर कित्याक ही इज अ मॅन फॉर द पीपल ही इज अ मॅन वीथ द पीपल सो मागता रुकाजीन बाबान ताका आपणाच्या बेसांवन धरून आनी रुकाजीन बाब तुजें म्हाका बेसांवूय दी occasion of celebration of 78th birthday of Mr. Rufusino D'Souza. I am immensely happy because he is one person who has been active in the social life tremendously and he's got love for all these people who stay in this village but also all the people from the state of Goa. Today he is organizing his birthday in a very special way, in a very
different way, and that is by inviting so many people with special needs and especially abled people. So I've not seen birthdays organized and birthdays celebrated in such divine way. So I wish Mr. Rocozino D'Souza the best, and the best only that he should get in the remaining part of his life. Thank you very much. की खोस बघता सर रोकोजीन सराचो 78th बर्थडे सेलिब्रेट करपाक वो एक आमच्या सोसायटीचो खामो. सो देवान ताका आनीक खूब वर्सां दिवची, बरी हेल्थ दिवची आनी आमचे बरोबर आनी आमकां सदांच अशी एक संद मेळची की ताजे बर्थडे आमी येवन सेलिब्रेट करपाचे. मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे सर. विश यू मेनी मोर. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.